चवथीची माटोळी म्हारग जाल्या, लोकांक कोताक येना खंय जाल्यार विक्रेत्यांनी ताचे फाटलें रजांव सांगलां। ते म्हणटात पावसाक लागून अंदू माटोळीच्या सामानाचो सत्यानाश जाला, नाशाडी जाल्या, पर्यायान सामान म्हारग जाला। पळयात हो सावळो गोंधळ, पळयात पुराय बातमी। त्याचेर हो म्हारग सगळे म्हणटा कित्याक हो पावसाक लागून म्हणजे असो पावस भरपूर पडल्यार झाडां पळय वयर चडपाक मेळना न्हू, त्या खातीर म्हारग। अंदू रेट कसो कितें आसा? रेट मातसो चड आहा, मालच मेळना न्हू, म्हारग तुमकां दुसऱ्या कडलो हाडलो तो म्हारग न्हू, चडपाक म्हणजे पावसान सगळे हे जाले पिड्डे जाले। हय, पावसान सगळे पिड्यार जाले। आनी सुपारी कात्रे म्हटल्यार कात्रे चडशी सुपारी पावसाक लागून गवळी हे जाली, पिड्या जाली, म्हणून कात्रे म्हारग। ह्या वर्सा कितें इफेक्ट जातलो मार्केटाचेर असो मार्केटाचेर इफेक्ट म्हणजे चड हेच न्हू म्हारग। आनी लोक कितें म्हणटा? लोक कितें म्हणटा, लोक म्हारग म्हणटा कितें करतले, लोकांचेर हे न्हू, जाय तर जायत न्हू चवथी। ह्या वर्सा हेजी पेंट बी कशी कितें आसा हेजी बेड्यांची? 70 रुपया नाल आहा एक ना। हय, आनी ते बेड्यांची बेड्याची धाकटो आहा तो 100-200 रुपया तसो। म्हणजे लोक म्हारग सवाय मागता, हय, लोकांक ते खबर ना। हय, खबर ना म्हटल्यार हे ना न्हू, मार्केटान हे खबर ना पिड्यार जाला माल आनी कसो कितें आहा? हांव न्हू सगळ्यान बाबा म्हारग आहा, कितें घेवपाचें ना। नाल 150 रुपया एक नाल सांगता, परत मातसो बारीक घेतले जाल्यार 100 रुपया म्हणटा, इकतले कसो? तुमकां विकूंक म्हारग हे जायना? ना, आमकां कितें 10 रुपया तरी गावनाका आनी ते केन्ना 3 येयले आमी उठून वेपाराक लागून, कितें गावतलें? आनी आतां मागीर सोपो बी तुमचो वाडटलो हांगासर? सोपो तो सांगता तुला सोपो 500 कितको मागलो आतां? दिवना, फाल्यां चड आयज मातसो कमी घेतलो, फाल्यां चड घेतलो। आतां तुमी तेनूय सांगा बसतले? तुमकां होलसेलान हे म्हारग पडला का? म्हारग पडलो। आनी लोक कशे कितें मागता? लोक सवाय मागता? लोक खूब सवाय मागता न्हू, तुमकां परवाड जालें? ना। कितें म्हणटा तो? 200 रुपया दिल्या थंय मेरेन हांगा येवपाक। कितें मुन्सिपालिटीन घेतले? आतां म्हारग सवाय येवपार आतां कितें तरी जाय म्हणून घेता रे शाणे आमी। न्ही तुमी वार्षिक बसता हांगा? वार्षिक म्हाजो 7 वर्सांनी म्हाका ह्या जाग्यार होता। आनी पयलींच्या परस ह्या वर्सा म्हारग आसा? खूब म्हारग आमी येवपार। आतां कितें रेट आहा हेंचो? आतां केळी आमकां 15 रुपयांनी केळी घातल्या हांगा, दुसरी तोरंगां 50 घातल्या, आनी लोक 50 आनी 50 मागता। आमचे पयशे कशे जातले? लोक सवाय मागता? सवाय मागता। आंबाडे डबल 250 घातल्या, कोणी 300 घातल्या, 50 15 म्हटल्यार लोक म्हणटा म्हारग काय म्हणटा आमकां। म्हणजे ह्या वर्सा तुका कितें दिसता चवथीक बाजार बरो जातलो काय बरो जातलो? देव कितें करूंक जाय तें करतलो, आमचेर काय ना, देवाची कृपा गणपतीची। तो आमकां आतां हे जे आसता पळय ते कितें म्हणटा हरणा बी ते कशे कितें रेट आहा? एक मोवळी आमकां 50 दिता। म्हणजे ह्या वर्सा चड म्हारग आहा सगळें सामान? खूब म्हारग येता, आनी लोक सवाय मागता? लोक सवाय मागता। म्हणजे त्याचा इफेक्ट जातलो असो दिसता? म्हणजे देव खंय तरी कितें आमकां दितलो अशें आमच्या मनानसून आमकां देवाचेर भारत। गोवा 365 खातीर महेश कवळेकार, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।